मुझा भावा भईनी नो एक दिस पंत्यार चार वर मका जाग जली आन चार वर अपरांत मका नीत पडोंग ना तशे चार ता स वर पर्यंत बरते दोन वर हांव मागण्यार आसताना देवान मका त्या दीस कळीत केले देवस म्हजे लागीं अशें उलयलो आनी म्हणा लागलो तुका हांवें विसून काडला तुका हांवें विसून काडला न्हय एक धर्मीक वडील जावन बगार म्हज्या लोकांचो एक आत्मीक वडील जावन हे देवान म्हाका उगडा पे गेल्ले सत तुका हांवें विसून काडला म्हजो सेवाक जावन न्हय एक धार्मीक वडील जावन बगार म्हज्या लोकांक एक आत्मीक वडील जावन भावा भयणीनो आज तुमकां सारकें कळटलें कोणाक देव विसून काडटा देव त्या सेवकाक देवाच्या भुरग्यांची जतन करूंक या देवाच्या भुरग्यांक सोरोवंक विसून काडटा जेजूच्या काळार जैते धार्मीक वडील आशिल्ले पूण आत्मीक वडील नातिल्ले जेजूच्या काळार जैते धार्मीक वडील आशिल्ले पूण आत्मीक वडील नातिल्ले देखून सो जेजू येता देवाचो पूत जेजू मनीस जावन येता तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आत्म्याच्या बादशावे खातीर धार्मीक वडील तुमचे आत्म्या बाचाव करिनात भियेनाकात ते धर्म चालयतात केवळ आत्मीक वडील तुमच्या आत्म्याची जतन घेतात देखूनच हांवें म्हणलें तुमकां जेजूच्या काळार आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत आवासवर तीन आनी वळी एक तावन स लुकाच्या वांजेलांत आवासवर तीन आनी वळ एक तावन स सारकें आयका जेजूच्या काळार धार्मीक वडील आशिल्ले जेजूच्या काळार चक्रवर्ती आशिल्ले जेजूच्या काळार अधिपती आशिल्ले जेजूच्या काळार राय आशिल्ले आनी कोण आशिल्ले आयका सारकें देवाचें उतर आमकां सांगता लुकाच्या वांजेलांत आवासवर तीन वळी एक तावन स लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 3:1-6 तिबेर चक्रवर्तीचे राजवटकेच्या 15व्या वर्सा पळयान गे तिबेर चक्रवर्ती तो राजवट के चलयतलो आनी त्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदेसो अधिपती जावन आसता पोन्स पिलात म्हणलो आसलो सो जुदे असो अधिपती जावन आसलो जुदे जुदेया म्हणल्या प्रांत असो अधिपती जावन आसलो पोन्स पिलात आनी हेरोद गलिलिया प्रांत असो उपराय आणि हेरोद राय गलिलिया प्रांत असो उपराय जाऊन असलो आणि आणि ताजो भाऊ फिलिप ताजो भाऊ हेरोद असो भाऊ फिलिप इतोरे असो आणि त्रकोनी प्रांत असो उपराय इतोरी असो आणि त्रकोनी प्रांत असो उपराय जाऊन असलो आणि आणि लिसानिया अबिलिना प्रांत असो उपराय जाऊन असता आणि अन्नास आणि कैपास अन्नास आणि कैपास श्रेष्ठ यजक जाऊन असल्या काळात श्रेष्ठ यजक म्हणजे धर्माध्यक्ष जाऊन असले त्या काळार का जे कि हांव सांगता म्हजे उतार न्ही देवाचे उतार अन्नास आणि कैपास त्या काळाचे धर्माध्यक्ष या श्रेष्ठ यजक जाऊन असले त्या काळार जाकारीच्या पुताक जुवां अरण्यात देवाचे उतार प्राप्त झाले जाकारीच्या पुताक जुवांक अरण्यात देवाचे उतार प्राप्त झाले अरण्यात जाकारीच्या पुताक जुवां बाप्तिस्ताक देव आपयता देव ताच्या लागीं उलयता अरण्यात जाकारीच्या पुताक जुदा कोणाक जुवां बाप्तिस्ताक देवाचो ताळो येता आयकूंक देवाच्या आपोवण येता ताका आनी तो योर्दान न्हय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवन लोकांक मन बदली जय पळयान गे कित्याक विसून काडलो जुवां बाप्तिस्ताक देवान ये राय आसले तिबेर चक्रवर्ती आसलो पिलात आसलो आनी हेरोद आसलो
हेरोदा स्वभाव फिलिप आसो अंत स्वभाव लिसानी आसो आनी श्रेष्ठ यजक जाऊन कान अन्नास आनी खाईपास आसले इतले जण आसो न्ही की त्याक देव जुआ बाप्तिस्ताक विंचता आयका ताणें कितें केलें सर प्रदेशांनी लोकान मोन बदली जय लोकान मोन बदली जय स्नान गे जय लोकान मोन बदलून स्नान गे जय आनी पातकांचे बॉक्साने जोडी पातकांचे बॉक्साने जोडी जय म्हणून म्हणून परगट करूंक लागलो परगट करूंक लागलो सारखें समजून घेया भाव भयणी न्हू जुआ बाप्तिस्ता कोणे विसरलो चक्रवर्तीन गे अधिपतीन गे हेरोद रायन गे ताच्या भाव फिलिपान गी श्रेष्ठ यजक आनी खाईपासान गी हे श्रेष्ठ यजक अन्नासान गी जुआ बाप्तिस्ताक लोकांक वचून सांगूंक तुमची मोनां बदलिया तुमची पातकी जिणी बदलिया आनी देवाचे वता सत्माना म्हूण सांगूंक जुआ बाप्तिस्ताक विंचलेलो कोणे देवान खंय विंचलेलो आरण्यांत ताका एक ताळो आयकूंक मेळटा देखून सांगून सांगलें जेजूच्या काळार धर्म अध्यक्ष ह्या धार्मीक वडील आसले पण आत्मीक वडील नातिल्ले धार्मीक वडील धर्म चलोवन आसले आत्म्याची बाचावी ते पळय नातले आयच्या काळार तेंचं जाता भाव भयणी न्हू आमी धर्म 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 म्हणून धर्मा खातीर आमी संस्थे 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 म्हणून संस्थे खातीर आमी आमचो पंगड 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 म्हणून पंगडा खातीर आमी आमची जात जात म्हणून जाती खातीर आनी आमची कितें कूळ कूळ म्हणून कुळये खातीर आनी आमचो कितें डिनॉमिनेशन डिनॉमिनेशन म्हणून आमी डिनॉमिनेशन खातीर वावुरता न्ही गी देखून आज देव ताका जाय जाल्ल्यांक विंचता आजी देव ताका जाय जाल्ल्यांक विंचता आब्रामाच्या काळार मोयचेच्या काळार धर्मीक वडील नातुल्ले आत्मीक वडील मात्र आसले कित्याक तांकां देवान विसरले आब्रामाक कोणें विसरलो आब्रामाक कोणें विसरलो आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत अवस्वर बारा आनी वळी एक तावन चार सारकें आयका म्हजे उतार न्ही देवाचे उतार हांव तुमकां खाण दिता सारखे समजून घेया आब्रामाच्या काळार धार्मीक वडील नातुल्ले आब्रामाच्या काळार धर्म म्हणलो नातुल्लो पण आब्रामाक देव विंचता विशेष आणि आपणाची पर्जा तयार करून विंचता आयका जेनेसिस चॅप्टर 12:1-4 सरस्परान आब्रामाक म्हणले सरस्परान आब्रामाक म्हणले तुझ्या देशांतलो तुझ्या देशांतलो तुझ्या दैज्या गोत्रा मधलो तुझ्या दैज्या मधलो आणि गोत्रा मधलो आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो तुझ्या बापायच्या घरांतलो बाहेर सर बाहेर सर पळ्या देवान आब्रामाक म्हणे परतून वासे किती म्हणे तुझ्या देशांतलो तुझ्या देशांतलो तुझो देश सांड आणि तुझ्या दैज्या गोत्रा मधलो तुझ्या दैज्यांक तुझ्या गोत्र्यांक सांड आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो तुझ्या बापायची सांड तुझ्या आवयची सांड आणि हांव तुका दाखयतलो तुझ्या भावा भयणीक सगळ्यांक सैऱ्या दैऱ्यांक सांड आणि हांव तुका दाखयता त्या देशाक त्या देशाक वस हांव तुजे तावन हांव तुजे तावन एक वट परसा एक वट परसा उपजयतलो तुजे तावन उपजयतलो तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो तुजे तावन एक वट परसा उपजयतलो तुझ्या कुटुंबांत हांव न्ही म्हणजे तुझ्या बापाय तावन तुझ्या आवय तावन तुझ्या देशांत तावन तुझ्या गोत्र्यांत तावन तुझ्या दैज्यांत तावन तुझ्या जनांगात तावन न्ही पूण तुजे तावन हांव एक वट परसा उपजयतलो आनी तुझेर हांव आशीर्वाद तुझेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजे नांव वर्तें करतलो तुजे नांव वर्तें करतलो तुजे तावन एक वट परस जावप जायतलो आनी देवान आब्रामाक कितें भासवणी केली आकाशा वयल्या मळबा वयल्या नखेत्रां बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो आनी दर्या वयल्या रेवे बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो आदल्या हप्तांत सांग गोंया रेती दिवन आसतना म्हाका मागण्यांत देवान म्हाका उगडापें केलें नखेत्रां बरी तुजी पर्स हांव वाडयतलो म्हणटाना म्हाका समजालें आब्रामा बरी देवाक वळखाल्ल्यांक आब्रामा बरी देवाचो मोकेल्ल्यांक आब्रामा बरी देवाची सेवा करून देवाच्या एकवटान मेळांत आशिल्ल्यांक हांगा जिवीत जमताना सर्गीच्या राजाक तूं पावताना एक नखेत्र जावन सोंपताय तर बाबा भयणीनो एक आत्मो बाचाव जाताना आनी तो आत्मो बाचाव जालो आत्मो हो संवसार सांडटाना
त्या मळबार एका नेकेत्रा बरी तो आत्म सोपता आणि या संसारात तो आत्म नितळ झालो आत्म दर्याच्या तडीर असल्या रेवे बरी नितळ जाऊन उरता दर्याच्या तडी वयली रेव पळयला की तुम्ही किती असता ती किती असता उदकांत धुवन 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 लार आपटोन दपटोन नितळ जाऊन असता आब्रामाची संतत नितळ संतत आब्रामाची संतत पवित्र संतत देखुनुसो जेजूर म्हणे जुवांच्या वांजाला आठवा वसवर चाळीस आणि एका वळींत हांव न्हू फारीजो ताका म्हणटात आम्ही आब्रामाच्या संततीचे जेजू म्हणटा तुम्ही आब्रामाच्या संततीचे वयस जाल्ले जाल्यार तुम्ही आब्रामान सांगले करते आशिल्ल्यात तुम्ही सैतानाची पिळगी म्हणटा जेजू तांकां ऐका देखून आज जर तर भावां भयणीनो आब्रामा भाशेन देवाची आमकां सेवा करूंक देवाचो पाटलाव करूंक देवाच्यो वाटो सोदूंक जर तर तुजे धार्मीक वडील तुका तयार करिनात तांणी आसून कांय फायदो ना ऐका जेजू कितें म्हणटा जुवांच्या वांजेलान आवसवर आठ आनी वळ चाळीस आनी एकतावन जॉन चॅप्टर एट वर्स 41 एन द फॉलोवींग ऐका पूण तुमचो बापूय करता तशें तुमी करतात बरें जेजू म्हणटा तुमचो बापूय कितें सांगता तेंच तुमी करतात तांणी देखून जेजूक जाप दिली जेजूक तांणी जाप दिली आमी व्याभिचाराक जाल्ले आमी व्याभिचाराक जाल्ले न्ही आमकां आसा एकलोच बाप आमकां आसा एकलोच बाप तो देव तो देव जेजून तांकां सांगलें देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करते आसल्यात तुमी म्हजो मोग करते आसल्यात कित्याक हांव देवातावनस भायर सरला देवातावनस भायर सरला आनी आयला हांव आयला म्हजेच तकी हांव येवंक ना पळयान गी देवान म्हाका धाडला मनशांनी म्हाका विसरून काडूंक ना संसाराच्या पदवेदारांनी म्हाका विसरून काडूंक ना देवान म्हाका धाडला आनी बगार ताणें म्हाका धाडला ताणें म्हाका धाडला हांव कितें सांगता ते तुमकां समजना कित्याक म्हजो संदेश आयकूंक तुमकां खुशी ना पळय म्हजो संदेश हांवें दिवचे ते उतार आयकूंक तुमकां खुशी ना तेंच कारण देवसराची पिळगी तुमी आनी म्हणटा तांकां देवसराची पिळगी देखून भाव भयणीन आमी आब्रामाची संतत आब्रामाची संतत म्हळ्यार पावना आब्रामाक कितें जालें देवान विंगड केलो आनी ताका आपणाचो मोग करूंक आपणाची वाट चलोवंक आपणाचे योजनांत ताणें भागीदार जावंक ताका विंगड केलो फाटी वस उत्पत्ती ग्रंथा वस 12 आनी मुखार वास हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तूं जातलो एक तूं जातलो एक आशिर्वाद देवान विसलेले जातात ताच्या देवाच्या भुरग्यांक आशिर्वाद तुजेर आशिर्वाद घालते मनशांनी विसलेले कितें जातात मनशांनी विसलेले कितें जातात ते तुमकां आशिर्वाद जावचे बदला तुमी जाता तांकां आशिर्वाद तुमी विसला तुमी दिवंक आसा चक्रवर्ती पळय वर्सा वर्साक देवेन दिल्ल्या बरी कितें म्हळ्यार बरी टॅक्स दिल्ल्या बरी तुमी विसलेल्यांक तुमी दिवंक आसा पूण देवान विसलेले ते तुमकां दितात हे सारकें समजून घ्या देवान विसलेले ते तुमकां जिवीत दितात ते तुमकां आदार दितात ते तुमकां देवाचो आदार आनी कृपा जोडून दितात पूण तुमी विसलेले आहात पळय तांकां तांणी मुखारसून व्हरूंक तांची कामां पदव्यो तांच्यो जबाबदाऱ्यो तुमीच तांकां दिवचे तुमीच तांकां दिवचे हो फरक देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर आमी आशिर्वाद आशिर्वाद घालतलो तुजेर शिराप घालतल्यांचेर शिराप घालतल्यांचेर हांवी शिराप घालतलो आमी शिराप घालतलो देखून भाव भयणीन हांवें सांगलें तुमकां धार्मीक वडील धर्म चलयतात आत्मीक वडील देवाच्या भुरग्यांचे आत्मे बचाव करूंक दीस रात वावुरतात धार्मीक वडील तुमकां धर्माच्या नांवान संस्थे धर्माच्या नांवान पंगड धर्माच्या नांवान संवसाराची अभिवृद्धी संवसाराची वाडावळ संवसारांत नांव जोडून घे संवसारांत तुमकां जियेशे करतात आत्मीक वडील तुमच्या आत्म्याची बादशावी तुमकां जोडूंक वाट दाखयतात लुकासो वांजेल आवसवर 9:25 लुकासो वांजेल आवसवर 9:25 लूक चॅप्टर 9:25 आत्मीक वडील तुज्या आत्म्याची कितलें जतन घेतात पळया आनी धार्मीक वडील तांकां कांयच पडून वसोंक ना संवसारांत जियेया माझा मारा नांव जोडा आस्त जोडा ग्रेस्काय जोडा आनी कितें वडवीक जोडा पदवी जोडा अधिकार जोडा म्हणून तशें तुमकां तयार करतात देखून देवाचे उतर आमकां 17 दिता आनी म्हणटा मनशान आपलो जीव होगडावन वाप नसो नास कर
सगलो संसार जोड़ मुनिया हतूं तर ताका कितें फायदो पळयानेगी आमी तुमकां जर तर संसारान जीवंक तयार करता देवान विसलेले मनयारी जावन देवान विसलेले सेवक जावन आमी तुमकां संवसारांत जियेवंक तुमचे स्टँडर्ड ऑफ लायफ म्हळ्यार खावचें जेवचें न्हेसचें पांगवरचें इल्लें दिसान दीस वाडाचें सडाचें सडाचें आनी तुमी संवसारांत मॉडर्न जायचें म्हणून जर तर आमी वावरता आमी तुमच्या आत्म्याच्या बचावे खातीर न्हय एक धर्मीक वडील जावन तुमकां धर्मांत भद्र दवरता आमी वापरचे आमी खावचे आमी करचे रीत आसा पळय तेंच पळयता सोड तुज्या आठ नेट केसाचे तुजें तोंड कोणी पळयनात कित्याक तुवें लोकांक तुज्या आठ नेट पळोवंक तुकाच तुवें तयार केलें पळया न्ही गी पूण आज आत्म आमचो नितळ जाला तर आमी आत्म्याची बाचावी आत्म्याची घटाय आत्म्याची भलायकी आमी आशेता तर भाव भयणीनो आमच्या कुडीन मतीन काळजांत आत्म्यांत आमी जोडीचे जाल्लो संतोष उल्लास शांती समाधान मोग मायपास दया माया काकलूत कालतेपण बळेपण सादेपण मनशापण भक्तीपण हे आमी जोडूंक आमकां जाय आत्मीक भलायकी आत्मीक बाचावी देखून कितें म्हणला वासपर्त्यान वास मनशान आपलो जीव मनशान आपलो जीव होगडावन वाप नसो नाश कर वाप नसो नाश कर सगलो संसार जोडलो सगलो संसार जोडलो म्हण चिंतिया हातूंत तर कितें फायदो हातूंत तर ताका कितें फायदो जो कोण म्हाका जावं म्हज्या उतरांक जावं लसता पळया न्ही जेजू म्हणटा आज तुमी संसार कितें म्हळ्यार दाखयतात मनशांक जेजूची वळख दिनात कोण म्हाका जावं म्हज्या उतरांक जावं लसता ताका मनशा पोती आपल्या बापायचे आनी भाग्यवंत दूतांचे महिमेन येताना तांकां लसतलो हांगा संवसारांत आमी आत्मीक वडील त्या जेजूच्या नांवान जेजूचे उतार दिवन तुमकां जेजू सरचे हाडी जय जर तर आमी तें जेजूचें नांव काडूंक लसता जेजूचे उतार दिवंक लसता निमाण्या दिसा जेजू म्हणटा दुता मुखार हांवें तांकां म्हजी म्हणून स्विकार करूंक हांवें लसतलो कालच सकाळीं भाव भयणीनो सोमार मंगळा बुधवार तीन दीस गोंया रित्रेक देवन आमी फाटी आयले हांव काल सकाळीं एका भावाचे म्हाका फोन आमच्या तीन दिसांच्या रित्रेक आयिल्लो भाव परच्या दिसा आनी एका व्हडल्या रित्र मंदिराचो रित्र दिवन सोपाद्र्याप तांच्या हातूं आयला म्हणून थंय रित्र करूंक गेलो खंय आनी लोक कुट चला 5000 लोक कुट चला आनी हो बाब म्हणटा हांव एकच वर रावन पाटी आयलो फादर एकच एक देवाचें उतार ना देवाचें उतार आसना जेजूचें नांव आसना आनी सगळ्यांक मेळटा देवाचें उतार दिनासतना जेजूची वळख दिनासतना तुमकां मेळटा भलायकी तुमकां जाता बरेंपण तुमकां मेळटा काम तुमकां जाता पेकोणी तुमकां जाता तोजापां तुमकां जाता मिलाग्री जावं हें पुरा सांगतात फादर देखून हांव सिदा उठोवन आयलो म्हणालो आनी देवाचे उतारच नातल्या कडेन जेजूचे नांवच परगट जायनातल्या कडेन लोक 5000 कुट जाता तुमी जिवी तुमचे उतार इतलें दितात दीस सकाळीं जावं सांज पर्यंत आनी एक पुडी आयकल्ली सुकनासतना येतात धांवन धांवन येतात पूण ह्या लोकांक कित्याक समजना म्हणून तो म्हाका विचारता देखून भावां भयणीन आत्मीक वडील आनी धार्मीक वडील तुवें आज विसवण करचें तुका तुजो आत्म बचाव करूंक जाय गी ह्या तुका संवसारांत जियेत आसतना तुका धर्मांत आसूंक जाय कोण सेट गरजे आसा तुका हांवें सांगलें आब्रामाच्या काळार आत्मीक वडील जावन तो आसलो पूण धार्मीक वडील नातल्ले तें स्वस्त आमी मोयजेच्या काळार धार्मीक वडील नातल्ले आत्मीक वडील जावन तांकां देवान मोयजेक विंचलो आयका निर्गमनाचो बूक आवस्वर 3:1-15 बूक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3:1-16 मैजे आपल्या मावा जेत्रसो मिदियानाच्या यजकसो बोकऱ्याहीन राखतलो मैजे कोण मैजे सारखें समजून घेया मिदियाना म्हणल्या त्या जाग्यार आपल्या मावासो जेत्रसो बोकऱ्याचो हिंड तो राखतलो एक दीस तो आपलो हिंड अरण्य उतरून वरून गेलो एक दीस तो आपलो हिंड बोकऱ्याचो हिंड अरण्य उतरून वरता मुखार वरता आनी तो होरेबा लागी म्हणजे देवाच्या पर्वता लागी आयलो होरेबा लागी देवाच्या पर्वता लागी तो आयलो थंय सरस परसो दूत जलत्या उज्या रुपार
एका जिलगुटा मदे ताका दिश्टीक पडलो पळे मुझे कोणे विसले इजिप्त रायन विसलेंगी फारो रायन तक विसलेंगी यथा मावन जत्रोन विसलेंगी या जत्रो चा दुवेन तजा बैलेन तक विसलेंगी तो बोकर सो हिंड घेऊन हरेबा लगी वेत असताना देव दूत तका येता आणि दिश्टीक पडता आणि देव तका विंचता ऐका आणि झिलकोट जलतेले पूण ते लासनातले ते ताणे देखले मुई जेन मुळे झिलकोट कित्याक लासना ये झिलकोट कित्याक लासना ये विचित्र दृश्य हावे लागी वसून पळयूंक जाय आणि किसड लागी वसून पळय जाय म्हणताना देव किती म्हणता मी जे ते पळयूंक लागी सरतेलो ते सरसपरान पळयले आणि झिलकुटा मध्ये जाऊन ताने ताका उलो केलो पळयानी देवान मैजेक उलो केलो देखून भावा बहिणीनो सारखे समजून घेयात मैजेक विसलेलो कोणे आब्रामाक विसलेलो कोणे आणि देवूलो करताना म्हणता किती म्हणता मैजेन जाप दिली आपले हा हंगा असा देवान मैजेक म्हणले हंगा लागी सरनका तुझ्या पायांचो वनो काड कित्याक तू उभो असाय तो जागो पवित्र पळयानी मैजेक देव विसता पण मुझे देवाक लागी सरतना देव म्हणटा लागी येनाका लागी सरनाका कित्याक तुझे मोचे काड तुझे वाणो काड कित्याक तू उभो आसाय तो जागो पवित्र कित्याक तो जागो पवित्र त्या जाग्यार कोण आसा मुझे सांगता कोण आसा खंयसर देव आसा तो जागो पवित्र खंयसर देवाक महिमा जाता तो जागो पवित्र सारखे समजून घेया खंयसर देव खरोसो आजार असा तो जागो पवित्र खंयसर देवाक महिमा जाता स्तुती जातात वाखाणी जाता आणि देवाचे राज प्रगट जाता तो जाता जागो पवित्र त्या वेळार देखून मैजेक विसून काढणं कितें म्हणटा मुखार ऐका सातव्या वळेंत देव मैजे कडेन म्हणटा आणि सरसपरान म्हळे हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचे दळदीर पोवन पळयला म्हज्या लोकांचे म्हज्या भुरग्यांचे दळदीर पोवन त्या इजिप्तांत त्यांच्या गुलामपणांत हांवें पळयला तांकां दग दितल्या अधिकार येतान सुटका मेळचे खातीर ताणें मारली बोब हांवें आयकल्या आपल्या भुरग्यांक आपल्या परजेक सोडूंक सुटका दिवंक देव विंचता ताज्या सेवकांक देखून धर्मांत आसले धार्मीक वडील तुका आनी म्हाका आमकां कितले सुटका दितात कितले आमकां सोडयतात म्हणजे तुमीच विचारा दाखले एक न्ही जायते दिता हांव ते एक जाण भाव म्हजेच अशें आयले तांकां अनेक तांच्या इश्टान तांकां माट केल्लें म्हणून एका आया जाका लागीन गेले ते बरें पात्ये नाका ते बेश्टे सोन सोडा म्हणालो खंय देखून अनेक ह्या जाका लागीन ते गेले तो आनी म्हळें खंय हें पुराय बेश्टें तुमी कांयच पात्ये नाका सोन सोडा म्हण त्यो कालुबुलू जावन मागीर तांकां मागीर कोणें सांगलें खंय सगळ्या मंगळुरांत खंय गेल्या तुका तेंच आयको मेळटा तुमकां खरेंच तुमकां देवाचे उतार समजून घेवंक जाय फादरची रिसेशन आसा म्हणलें आनी म्हजे सशीन धांवन येयले ते एक दाखलो दिता हांव तुमकां आमी अत्मीक वडील जंय वयत जाल्यार कोण हें तुमकां खंयच्या बांदपासान घालां हांवें तुमकां जायते दाखले दिल्यात फाटल्या दिसांनी आमचो लोक खावजेला भियेला गुलामपणांत आतांय आसा इजिप्तकारांच्या गुलामपणांत न्ही माटमंत्राच्या गुलामपणांत पितीसपणाच्या गुलामपणांत अन्याय अनितीच्या गुलामपणांत पदकांच्या गुलामपणांत आनी दुस्मनाच्या गुलामपणांत रागाच्या हग्याच्या मस्त्राच्या परिकपणाच्या गुलामपणांत कितलोसो लोक आज कश्ट जाता आमी धर्म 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 म्हणून माथ्यार व्हडल्यो व्हडल्यो कांटी दवरून भोंवता आत्म्याची बाचावी देखून तो देव विंचता मैजेक वचूंक इजिप्ताक त्या फारो रायाक तावन आपल्या परजेक सोडून हाडूंक देव म्हणटा म्हज्या परजेचें दूख हांवें पळयलां आयकलां पूण म्हजे कितें करता सुकोण आनी हांव पळयता हांव कोण थंय धांवून आयिल्लो हांव खुणिगार सोर हांवें तेंच्या एका इजिप्तकाराक जिशी मारला ताचो जीव काडला आनी तूं म्हाकाच धाडटाय खुनिगाराक म्हणजे मर्डराक
Exodus chapter 4 verse 10 ऐका मैजेन सरसपराक मुले मैजेन सरसपराक मुले सगले मुजे जिने हाव ये उत्तम उलोपी नहीं बोला नहीं मैजे सुकान कनियो पड़ेता मैजे देवाक विसुंग ना बाव बहिनी नो मैजे ने ताजे किने योजन विसुंग काडुंग ना मैजे ताजे मिसाव विसुंग काडुंग ना देवान आपल्या मिसावा खातिर मैजेक विसलो धर्मांत असले तेत विसुन काढता तांचे मिसाव धर्मांत असले तेत विसुन काढता तांचे मिसाव पण देव विसता ताज्या मिसावाक तांकां जाय जाल्या देखून मैजे म्हणटा हांव कोण हांव उलोवपी न्ही म्हाका गाग आसा म्हाका सुडाळ तर उलोवंक जायना आनी जावं हजे आदी जावं तुवें तुज्या सेवका कडेन उलोवंक सुरू केल्या उपरांत मुझे उलोवणे सवकास पळया न्ही गे मुझे म्हणटा हांव उलोवंक सवकास गाग आशिल्ले ताका स्टॅमरिंग म्हणटा आमी आनी म्हाका धाडटाय तूं पूण देवान कितें म्हळें सुडाल उलोवंक म्हज्यान जायना तेदना सरसपरान ताका म्हळें तेदना सरसपरान ताका म्हळें मनशाक उलोवणे दिता तो कोण वय देव म्हजे कडेन उलयता म्हणटा मनशाक उलोवंक करचें कोणें म्हाका मोनो वा भेरो मनशाक मोनो या भेरो करचो कोणें दिश्ट आसलो वा कुर्डो करता तो कोण एका मनशाक दिश्ट आसलो या दिश्ट नातलो कुर्डो करता कोणें नाही तो हांव पळया न्ही देखून देव कितें म्हणटा देवान विसून काडलेल्यांक देवस आदार दिता भाव भयणीनो देवस धैर्य दिता बळ दिता आब्रामाक देवानच आदार दिलो आब्राम नासलो खंय वेता म्हणून पूण आब्राम जनासलो कोणा संगी कोणा सवें वेता म्हणून एब्राम डीड नॉट नो वेर ही वॉज गोईंग एब्राम डीड नो विथ हूम ही वॉज गोईंग आब्राम कोणाच्या हातांत आसा म्हणून तो जनासलो कोणाच्या हातांत आसलो आनी जेन्ना मैजेक देवान विसलो कोणाच्या हातांत तो आसलो देखून देवान विसलेले देवाच्या हातांत आसात हांवें तुमकां एक धाकलो दिल्लो हांगा रेत्रेक येवचो भाव एक दीस म्हाका फ्लायटार मेळ्ळो सुमार वर्सां पयलें तो दुबय गेल्ल्या वेळार तोड्यांनी म्हळें खंय आतां फादर जिरी कोणासोय आदार ना न्हय गे म्हणून तुमचे दुबयचे व्हडले व्हडले मांडे पदवेदार गिरेस्त मनीस विटामीन एम खान घेवन बसुल्ले ताकाशें म्हणटाना हो म्हणालो खंय वय ताका कोणाचो आदार ना पूण ताका देवाचो आदार सुकोवंक ना म्हणालो खंय म्हाका आजुनी देवाचो आदार सुकोवंक ना भिये नाका देखून सदांय कळनासतना हांव म्हणटा तें किर्तन 120 आनी 1 पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय जावन येता म्हजो आदार सरसपुरांत जावन येता म्हजो आदार कित्याक ताणें रचला स्वर्ग आनी संवसार तो म्हजे पांय निसरून दिवचो ना तो म्हाका राखता तो म्हाका साडिना तो म्हाका सोडिना इज्रायलचो राखणो निदाना तो जेमेना सरसपर म्हजो राखणो तो म्हाका सवळी दिता सरसपर म्हज्या उजव्याक आसा देखून दिसा सूर्य म्हाका भात करचो ना रस्सो संद्रे म्हाका त्रास दिवचो ना सगळ्या वाटांनी सरसपर म्हाका राखतलो तो म्हजो जीव राखतलो हांव भायर भितर वताना सरसपर म्हाका राखतलो हे सदांय हांव देवाचे उतार म्हणटा देखूनच भाव भयणीन सारखें समजून घेया देखून ह्या संवसारांत आसलो हांव आनी तूं आमी परमनंट न्ही आमी शाश्वत घे हांगा संवसारांत सांगा तूं आनी हांव हांगा आसले आमी ह्या संवसारांत शाश्वत घे कान्नाडांत एक सांगणी आसा मेले इरुवुदु नन्न मने इल्लि इरुवुदु सुम्माने ಮೇಲೆ ಇರುವುದು ನನ್ನ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ ಅಂಗ ಅಶ್ಚಾಮಿ ಬೆಸ್ಟೇ ತುಜಾನಿ ಮುಜೆ ಶಾಶ್ವತ ಘರ್ ಕೈ ತುಜಾನಿ ಮುಜೆ ಶಾಶ್ವತ ಕುಟಾಂ ಕೈ ಮುಜವಾನಿ ತುಜೋ ಸಂಪೂರ್ಣ ಶಾಶ್ವತ ಆಧಾರ ಕೋಣು ದಿಗುನ ಸ್ವಾಮಿ ಜೈತ್ಯ ಬಿಟ್ಟು ಮುಂಟಾವ ಕಾಂತಾರ ಯಾತ್ರೆ ಕಾಮಿ ಸರ್ ಜಾವ್ बासयल्या गावाक पयन करता तुज्या आदारार पात येता तुजी ससाय मागता आमी यात्रीक आमी पयणारी वी आर पिलग्रिम्स शाश्वत कोणी ना हांगा देखून तुका आनी म्हाका आमकां शाश्वत घर खंय बापाच्या घरा म्हणल्या म्हणली म्हजी सीडी आयका कंतारांची समको समजता
बापाच्या घरा म्हणल्या सिडीन सर सारखें बापाचें घर कितें जावन आसा थंय तुकां म्हाका कितें तयार आसा कितें ताणें तयार करून दवरलां म्हणल्यार सगळें समजता. देखून भावां भयणीनो आमकां आत्मीक वडिलांक तुमचे आत्मे बचाव करूंक आत्म्याच्या बचावे खातीर वावर करूंक आमकां विंचला. मैजेक विंचलेल्या बरी. आतां देव विंचतना ते देवाक सोडलां तुवें आनी हांवें सांगूंक जाता की थोड्याच दिसां पयलें म्हाका एक एस एम एस आयलां 3 दिसां पयलें आनी पवित्र पुस्तकांतले पुराय उतरां काडून ताणें म्हाका तें एस एम एस धाडलां. मोयजे कोण जीव काडलेलो खुणीगार. इजाया कोण बुरश्या उतरांचो पोस्ट उलोवचो मेळ्ळो म्हळ्यार बुरसो. जेरेमिया कोण भुरगो. आमोस कोण आमोस प्रवादी पुराय झडां खातीरचो तोटां माली. दावीद कोण प्रद्वारी. पावल कोण स्तेपाना जिवशी मारलेलो. पेत्रू कोण हंकारी गर्वी. जुदास कोण गतकी. तोमास कोण दुबावी. मार्ता कोण पुरपुरी. मग्दलीन कोण मग्दलीन कोण वेश्य म्हळ्यार पूण देव इंस्ता तसल्यांक तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवंक की ती ती आमच्या हातांत नात ती ताच्या हातांत आसात म्हणून. इजायसाच्या बुकांत आमी वाचता इजाया चॅप्टर 6 verses. इजायसाच्या बुकांत अवस्वर सो आनी वळ 5-8 आयका. 5-8 आयका. इजायाक देवाची महिमा पळोवंक दिसतात आनी तेदा तो म्हणटा हा सरस्परा. तेदना हांवें म्हळें हांवें म्हळें हाय म्हजे खटा. हाय म्हजे खटा सत्यानास. म्हजो नास जालो मो. म्हजो नास जालो मो. कित्याक कित्याक हांव एक मेल्या वंटसो मनीस. आयका आयका हांवें सांगलें न्ही देवाचें उतर सांगता इजाया कोण हांव एका मेल्या वंटांचो मनीस. बुरसो मनीस. पोज देवलोचो मनीस. गाळयेचो मनीस. आनी हेरांच्यो खबरो करचो मनीस. हेरांक उतरांनी नास केल्लो मनीस. आनी आनी मेल्या वंट्यांच्या मनशा मध्ये हांव जी येता. आनी म्हजे इश्टी कोण तेस मेळ्ळ्या उतरांचे मेळ्या वोंटांच्या इश्टां सांगात हांव जियेता. आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबराच्या सरस्पराक पळयलां. जाल्यार त्या पातक्याक त्या बुरश्याक सरस्पराक पळोवचे भाग मेळ्ळे. आनी तेदना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमटेन काडलेलो एक इंगलो हातान घेवन. पूण देव कितें करता आपल्या सेराफिमाक एका दुताक तो धाडटा वेदी वयलो जोडसो इंगलो चिमट्यान काडटा आनी हातान घेवन म्हजेशी उबो आयलो. हातान घेवन म्हजेशी उबो आयलो. ताणें तो म्हज्या वोंटाक लायलो आनी म्हळें आनी म्हळें पळय हो तुज्या वोंटाक लायला. जोळसो इंगळो वेदी वयलो म्हळ्यार अल्तारी वयर जोळसो इंगळो जावन आसा देवाचे उतार. हांवें तुमकां सांगलां जेरेमिया 23:29 जेरेमियाच्या बुकांत अवस्वर 23:29 सांगता. जेरेमिया 23:29 देवाचे उतार उज्या सारके न्हय देवाचे उतार फातोर या पाज पुटोवची हातोडी न्हय गी म्हणून. देखून वेदी वयलो इंगळो कितें जावन आसा देवाचे उतार. ते दुतान कितें केलें काडलें ताच्या वोंटाक लायलें आनी तुजो अपराध काडून उडयला. पळया न्ही देवाचे उतार आयकोन ताजे अपराध ताजे पाताक कितें जाता बोक्सता. जेन्ना तूं आनी हांव देवाच्या उतराक कल्तीमान घालता स तुजी पातकां बोक्सतात. जेन्ना तूं आनी हांव आमी देवाचे उतार स्विकार कर देवाच्या पक्षेंत येता आमची पातकां आपशंत दोन वेतात. देखून देवाचे उतार आयकल्ल्यांनी पाटलें चिंची गरज ना. पुरुल्लें पोंड वस्तूंची गरज ना. देखून देवाचे उतार दिवचे मनयारी तुज्या पाटल्या जिवितांक तुका कांय खंडन करिनात. तुका देवाचे उतार दिवन तुका नितळ करतात बरें करतात आनी तुका पवित्र करतात. सारखें समजून घेया.
देवाचे उतार देऊन आणि देवाचे उतार स्वीकार केल्या तक्षण इस्रायल परजा देवाची परजा झाली. अब्रामान सांगितले उतार स्वीकार केले अब्रामाच्या संगत असलेले देवाचे मुरगे झाले, पण लोता संगत असलेले ते सोदम आणि गोमरा नासून गेले. ऐका सारखे समजून घ्या. मोहिजेच्या काळारी मोहिजे सांगता मोहिजे सांगितले देवाचे उतार देवाचे किती म्हणता संदेश मोहिजे दिवसो ऐकाल नाही ती शबीत उरली उरली सगळी सत्य नासून गेली. विकाळ स्वरूप साबोनी तोडे मेले, पण देवाचे उतार स्वीकार केले बचाव झाले. देखून भावा बहिणी आता तुका आणि मका हर एकल्याक बचावची वाट जाऊन असा. कोण देवाचे उतार ऐकून देवाच्या पक्षेक येता तो बचाव जाता. देखून सर धर्मांत उरचे गरजेचे न्ही. आज म्हाका धर्म कितेंच न्ही, हांवें सांगला नन्ना धर्म सत्य धर्म सत परगट करचेच म्हजे धर्म. हांवें तुमकां हाज्या पयलें इसरला थोडे फटी अब्राम क्रिस्तांव गे मुयजी क्रिस्तांव गे इजाया क्रिस्तांव गे जेरेमिया प्रवादी क्रिस्तांव गे दानियल प्रवादी क्रिस्तांव गे आमोस प्रवादी क्रिस्तांव गे सांगा जेजूचे बारा अपोस्तली क्रिस्तांव गे जेजू क्रिस्तांव गे जेजू जावन आसा क्रिस्त हांव म्हणल्यार माकलोलो ते लायल्लो आनी पवित्रत्नान भरलोलो. हे क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण? खरो क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण? देवाच्या म्हणजे बापाच्या आत्म्यान भरलोलो, सतान भरलोलो, कृपेन भरलोलो, देवाच्या मोगान भरलोलो, दैवीक उजवाड जोडलोलो तो जावन आसा क्रिस्त हांव म्हणजे ते लायल्लो म्हणजे माकलोलो म्हणजे दी अनॉइंटेड वन. देखून आज तुमकां तुमी विचार म्हाका लागे तुमकां तुमकां तुक लागे म्हणून भरल्यांक गे आमी पवित्रात्म्यान ना आमी भरल्यांव सर बेन भरल्यांक गे आमी देवाच्या मोगान आमी भरल्यांव संवसाराच्या मोगान आसावंक गे आमी दैवीक उजवाडान आमी स्वतः संवसाराचो उजवाड खंय खास करूंक मेळटात पळया म्हणून खंय पयशे करून मेळटात पळया म्हणून कोणा लुटून जाता पळया म्हणून कोणाचें फारून आनी लुटून माजा मारून जाता पळया म्हणून इजाय आसाक देवान विचलो मेळ्या वांटासो पूण ताका नितळ केलो आनी मुखार कितें म्हळें अवस्वर सो वळ सात आनी आठ ताने तो तुमच्या वंटाक लायलो ताने तो म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हळे पळे पळे हो तुझ्या वंटाक लायला हो तुझ्या वंटाक लायला तुझा अपराध काढून उडयला तुझो अपराध हांवें काढून उडयला आणि तुझे पाताक बक्षला तुझे पाताक हांवें बक्षिला दोन काढला आणि तेदना सरसपरसो ताळो हांवें ऐकलो तेदना सरसपरसो ताळो हांवें ऐकलो ताने म्हळे हांव कोणाक दडों तुका हांवें नितळ केला तुका हांवें बरो करून धुवन पवित केला त्या दळात सरस्पर देव विचारता हांव कोणाक धाडू आनी आमचे बसत कोण वेतलो म्हजे खातीर म्हज्या भुरग्यां खातीर म्हज्या परच्या खातीर म्हज्या लोकां खातीर कोण वेता हांवें जाप दिली त्या दळा इजाया म्हणटा आबळे हांव हांगा आसा हांवें तुका महिमा पळयल्या त्या देवाची हांव पयले नितळ जाला म्हाका देवाचे उतरावन उरी जिवीत मेळना देखून इजाया म्हणटा तुझ्या परजेक सोलोंक हांव येता हांगा हांव आसा देवान विसलोलो देवाचो सेवक देवाच्या लोकां खातीर म्हणजे परजे खातीर भुरग्यां खातीर वावुरता देवाच्या राजा खातीर वावुरता देवाच्या महिमे खातीर वावुरता न्ही ताच्या महिमे खातीर न्ही ताच्या राजा खातीर. देखून सारकें भाव भयणी न्हू हांव तुमकां धर्मांत रावा हांव तुमकां पंगडांत रावा जातींत रावा कुळयेंत रावा भाशेंत रावा तुमच्या देशांत रावा म्हण हांव सांगना पूण हांव तुमकां इतलेंच उलो दिता तुमच्या आत्म्याची बाचावी जोडूंक देवाचे उतार सत्माना आनी देवाचे उतरां प्रमाणे तुमी जिवंक खुशीवर आमी वाचता मार्कच्या वांजेलांत अवस्वर एक आनी वळ पंदरा मार्क चॅप्टर वन एन वर्स फिफ्टीन तेंच उतार जेजूनी दिले जेजू संवसाराक आयिल्लो कित्या खातीर आपणाचे राज स्थापन करूंक न्हय धर्म स्थापन करूंक न्हय पंगड करूंक न्हय जेजू संवसाराक आयिल्लो जातीक विरोध करूंक न्हय सगळ्यांक एकठांय करूंक आयका मार्क चॅप्टर वन एन वर्स फिफ्टीन मार्क कसो वांजेल आवस बरी एक वळ पंदरा
तो मुंतलो वेल भरती जलो वेल भरती जलो देवाचे राज लागी पावला देवाचे राज लागी पावला पात की जीनी बदला आनी बोरी कबार सत्माना देव जेजू संगले इतलेंस वेल लागी पावला देवाचे उतार ऐका तुमची पात की जीनी बदला देवाचे उतार ऐकोन बोरी कबार सत्माना किद्या देवाचे राज लागी पावला देवाचे राज जाणता असो देखून भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां देवान तयार केला ह्या रस्ला आनी ह्या संवसाराक हाडला देवाच्या राजांत आमी आसचे खातीर आनी देवान विसलेले मनयारी देवाचे खरे सेवाक तुमकां देवाच्या राजा खातीर तयार करतात तुमचे मदन देखलो भाव बसून आसा केदाळे येवन म्हाका मेळटा फादर आमच्या व्हडलो संभ्रम केलो आचरण केलें 125 वर्सां म्हणून आज सगळ्यांनी जुबलेव जातात 150 वर्सां थोड्यांची 200 वर्सां 300 वर्सां म्हणून पूण ह्या 125 वर्सां कितले आत्म्या बचाव केल्यात म्हणलें कोणाक केले एक ना कितली काट्टणां बांदल्यात कितली इस्कालां बांदल्यात कितली कोपालां बांदल्यात कितली इगोजे बांदल्यात कितले फावटी मोडल्यात कितले फावटी नव्यो केल्यात तेंसील एक सण लोकांक देवाच्या भुरग्यांचे कितले आत्मे बचाव केल्यात म्हणलें कोणाक पडून वसूंक ना देखून सु देव विस्ता ताच्या सेवकांक आमी वाचता जेरेमिया प्रवादाच्या बुकांत आवासवार 1:4 तावन जेरेमिया chapter 1:4-10 पर्यंत ऐका जेरेमिया प्रवाद्याक देव विस्ता आपणासो सेवक जावन देव विस्ता ऐका सरस्पराचे उतार म्हाका पावले सरस्पराचे उतार म्हाका पावले आवयच्या कुसव्यांत म्हाका रस्ते आदी तुझी म्हाका वळख आसली आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच देव ताचे योजन तुझ्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर तयार करता आनी तूं जल्माचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो पळयानी गे हांवें तुका पवित्र केला जल्माच्या पयलेच हांवें तुका विसला आनी राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला जेन्ना देवान नेमला तो देवाच्या हातांत आसा जेरेमियाक देवान विसलो देवान नेमलो देवान तेलायलो माखलो आनी हांवें म्हणलें हा सरेस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना जेरेमियाक जेन्ना देवाचे आपोवणें आयलें तो म्हणटा हा सरेस्परा हा म्हाका कशें उलोवचें कळना हांव एक भुरगो हांव एक ल्हानसो धाकटुलो माणकुलो भुरगो पूण सरेस्परान म्हाका जाप दिली पूण सरेस्पर जेरेमिया म्हणटा जेरेमिया साक तूं माणकुलो तूं बुडकुलो तूं एक ल्हानसो किणकुळो म्हणा नाका कित्याक हांव एक भुरगो तूं एक ल्हानसो भुरगो म्हणा नाका अशें म्हणा नाका जांचेशी हांव तुका धाडटा तांचेशी तुवें वसूंक जाय कोण आसा अशें हांव तुका वस म्हणटा तांचे जशें तुमी वसूंक जाय तुवें वसूंक जाय जे हांव तुका फरमायता जे हांव तुका फरमायता ते तुवें सांगूंक जाय तुवें सांगूंक जाय तांकां भियो नाका आयकलें गे देवाच्या हातांत आसतना देव म्हणटा तांकां हांकां कोणाक भिये नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा देवान विसलेल्यांची राखण कोण करता देवान विसलेल्यांचे राखण कोण करता आमी पोर गोंया रितीर देऊन पट येताना ब्रेस्तारा हांगा कुंदापूर जावन हांगा मुल्क येताना जायते कडेन रस्त्याचे काम चलता आनी सारके बोर्ड घाल्यात टेक डायवर्शन म्हणून जाल्यार आमी आमच्याच कुशीन येताना एक कडेन पुरे बसान लोरयो आनी पुरो येता तांच्या वाटेन येतात आमी येता येताना एकलो लोरयो सुकाली पियेल लोगी काले सैर भर जाल्लो गी सोडून इतल्या स्पिडार आयलो आनी तुमी पत्त्यान भाव भयणीन 5 सेकंडां ना जाल्यार आमी पिटो 4 जाणां पूण देवाचे उतार म्हाका धैर्य दिता आमची राखण कोणें केली त्या दीस मुखामुखी थंयच आसा त्या तेणे तिशीन येवचे बरोबर तो आमच्या हाजेर सिदा येवन आपटोचें इल्लें उरलें जाल्यार आमची गाडी उखल्ल यादेगेर दवरल्या बरी आंजांक धाडन देवान आमकां वांसयलें ताजी राखण करूंक हांव आसा म्हणटा तुजी राखण करूंक हांव आसा देखून भाव भयणीन आमी देवाच्या कामाक येता भायर भितर येता हरिका ब्रेसर सकाळचो सांज सार कितल्या जायत्या घरांक ड्रायव्ह करून येता कितले पटी ह्या ब्रेसर आदले ब्रेसर सकाळीच पावस सुरू जालो आनी सुरूच्या घरा येतानाच ते मारो कितलो उशीर आसलो आनी हांव रिवर्स काडटना त्या पावसाक कळनासतना आनी एक चड्डी म्हळ्यार 2 दिसांक गेल्या जाल्यार 1.5 फीट सकला हांव म्हळ्यार गाडयेचे टायर सकला येताले
आणि त्या दीस गाडी उकलो आम्ही कोणाक आपयचे आसले पण देवान तितून पर्यंत भाव भयणी तो राखता म्हज्या जिवितांत फाटल्या 18 वर्सांनी म्हज्या मिसांव वावरांत म्हज्या मिसांव पयनात कांय लागीं लागीं 1.5 हजार रेतिऱ्यो जाल्यो दळ सगळ्या संवसारांत म्हणल्यार बरी सगळ्या गांवांक गांवांनी म्हणल्यार बरी कितल्या फावटी पयनार सैतान नास करून पळयता जाल्यार देव ताज्या दुतांक धाडटा तो राखता कळनासतना करच्या वावरांत 1-2 दिसांचो वावर न्ही 18 वर्सां जावन कळनासतना आनी जेरेमी आसा दिल्ले तें सुतार देव म्हणटा कितले दुस्मान उपजाले कितले अपमान करचे उपजाले कितले आमी करचे खाम रावंक पळोवचे उपजाले कितले जाण आमचें नांव पाड करचें उपजालें जाल्यारी कोणाच्या हातांत आसा आमी कितें म्हळें देवान जेरेमी आसाक तांकां भिये नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवें आसा उलयता तो सर्वेस्पू भाव भयणीन म्हजे आपोवणें हे आपोवणें आतांचे आपोवणें दैवीक मिसांव देवाचें आपोवणें म्हाका संस्थेचें आपोवणें न्ही संस्थेक हांवें सांडलां आनी धर्माचें आपोवणें न्ही धर्मी हांवें सांडलां ह्या खंयच्या वडिलाचें आपोवणें न्ही वडिलांकी हांवें सांडलां तुमकां तें आयकूंक तिकेन जाता न्ही गी देखून सकाळ गी तुमकां ताच्या त्या श्रेश्ठ वडिलां मुखार हाडूंक हांव शकता तितलेंच संवसाराचे वडील तात्कालीक तुजो आनी म्हजो श्रेश्ठ आनी एकलोच सदां काळ तो जावन आसा ताजे सशी हाडूंक देखून कोणाकच भियें नाका त्याच सावस पर्यंत 17-19 थंय बरयलां खंयच्या रायाक भियें नाका चक्रवर्तीक भियें नाका पदवेदाराक भियें नाका श्रेश्ठी आजाकाक भियें नाका पद कोणाकय भियें नाका म्हणून आयका जेरेमिया चॅप्टर 1:17-19 आयका पूण तूं तुजे खांबार बांद उठ हांव जें कितें फरमयतां तें सगळें तांकां सांग सगळें तूं तांकां सांग तांचे मुखार कांपा नाका कोणाय मुखार कांपा नाका नांतर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो हाका ताका हांकां तांकां भियोन तूं रावताय म्हाका भियेन आसतना म्हाका सत्मान्य आसतना दुसऱ्यांक भियेताय तर देव कितें म्हणटा जर तर तूं हेरां मुखार कांपशी हांव तुका कांपाशंत करतलो तुका सत्यानास करतलो बदलाय देव कितें म्हणटा तुजे खांबार बांद धैराधीक जा आनी वा तें हांव सगळें तांकां सांग तांचे मुखार कांपा नाका नांतर हांव तुका तांचे मुखार कांपसो करतलो भियेल्यार तुका मोरा पर्यंत भियेश करतलो आनी तुवें सगळ्या देशा विरोध आयका देवान विसरलो सेवाक देव कितें म्हणटा ताका तुवें सगळ्या देशा विरोध जुदाच्या राया तुवें जुदाच्या राया विरोध आनी फुडाऱ्या विरोध तुवें सर फुडाऱ्या म्हळ्यार मुखेल्या विरोध ताजा याजका आनी तुवें याजका विरोध आनी लोका विरोध आनी तशेंच तुवें लोका विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक घट शहर एक लंकडासो खांबो एक खाशाची वणत करतलो आयकलें गी देखून सगळ्या पवित्र पुस्तकांत देवान विसलेले निमानो श्वास पर्यंत ते धरणीक शेवटवनात मनशांनी विसलेले गेल्यात शेवटल्यात आनी थोडे धावल्यात गडी पार जाल्यात थोडे दोर उडून धावल्यात मनशांनी विसलेले पण देवान विसलेले देवाच्या हातांत भद्र आसात तेंच आमी वाचता आमोस Chapter 7:14 आमोस प्रवाद्या की तशेंच देवान विंचलो कोणाक विंचलो कसल्याक विंचलो ऐका आमोस प्रवादीचो बूक आवसवर 7:14 Amos 7:14 आमोसान आमाजियाक जाप दिली आमाजिया आमोसाच्या काळाचो याजक एक याजक आमाजिया आमोसो एक सादो मनीस कोण तो ऐका हांव प्रवादी न्हय वा एका प्रवाद्याचो शिशी न्हय हांव एका प्रवाद्याचो शिशी न्हय हांव फकत एक गवळी हांव एकलो गवळी पळ्या म्हजे गवळी दावीद गवळी आमोस गवळी देव गवळ्यांक विसता न्ही आनी रुबण रुखासो सांबाळणार रुंबड रुख कातर न ते आतां तुमी थोड्या गार्डनाक पळोवंक गेल्यार बरे कातर शेप करतात रुंबड रुखासो हांव सांबाळणार
पूण हांव हिंडा फाटल्यान वेतलो. हांव हिंडा फाटल्यान वेतलो. गोवळी जावन बकऱ्यांक मेंढऱ्यांक या शेळ्यांक सोरोन हिंडा फाटल्यान वेतलो. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. आनी म्हळे. आनी म्हळे. वस वस आनी म्हजे परजे इज्रायलाक प्रवाद कर. पळयान गे, देवान म्हाका आपयलो. देवान म्हाका विंसलो आनी म्हळे वस प्रवाद कर. देखून भावा भयणीनो, देवान विंसलेले देवा खातीर, देवाच्या महिमे खातीर, देवाच्या राजा खातीर वावुरतात, देवाच्या पदवेकाल वावुरतात. सभारपटी सभार जाणांनी देवाचे उतार प्रकट करता. हांवें तुमकां सांगलें फाटल्या दिसांनी, म्हजी एक डीव्हीडी गोंयच्या एका भावान ताच्या विकाराक दिल्ल्या वेळार ताणें विकारान म्हळें खंय ताका देवाचे उतार दिवंक परमिशन ना, तुमी वचोन वचो आयकोन वचो म्हणून. ताका हांवें म्हळें खंय देवाचे उतार दिवंक परमिशन जाय गी, देवाची सेवा करूंक देवान विसलेल्याक देवाचे उतार प्रकट करूंक परमिशन जाय गी. ताका तो म्हणाले होय ताका परमिशन ना देवाचे उतार दिवंक. देखून तुमी ताणें देवाचे उतार दिता आनी तुमी वचोन वचो म्हणटाना. आनी सीता म्हळें खंय तुका परमिशन आसा न्ही, तरी तूं कित्याक दिना हांगे म्हणालो. चप्प ओगेत रावलो. भावां भयणी कोणाक लडाय करा झगडे करा म्हणचें न्ही हांवें. देवाक मान दिवंक, देवाक महिमा दिवंक, कोणी तुमकां अडकल जाल्यार तांकां तुमी पयस करा. देखून हांवें तुमकां सांगलां हाज्या पयलें, जेजूस अशी येवच्या भुरग्यांक तुमी आयका. मार्क कसो वांजेल आवसवर 10:13 न्हू, जेजूस अशी जेजून भुरग्यांच्या तकले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिसले म्हणून भुरग्यां जेजूस अशी हाडटाना तांकां आडयल्लें कोणे, तांकां बेश्टयल्लें कोणे. देवाचे उतार सांगता भुरग्यांनी जेजूतान आशिर्वाद जोडूंक बेश्टयल्ले शिसांनी. आयका आयका आयका, मार्काच्या वांजेलां 10:13 आज काय काल बदलो ना, आज जेजू सची येतल्या बेश्टयतात कोण ताजे सुशीस. आयका आपल्या लहान भुरग्यांचे, आपल्या लहान भुरग्यांचे जेजून हात दवरचे खातीर, जेजून हात दवरचे खातीर लोकान तांकां, लोकान तांकां ताजे सशी हाडली, जेजू सशी हाडली. पूण हाडलेल्यांक, हाडलेल्यांक सिसांनी बेश्टयले, हाडलेल्यांक सिसांनी बेश्टयले, हाडलेल्यांक सिसांनी बेश्टयले. आज जेजू सशी येवन देवाचो आशीर्वाद जोडटल्यांक बेश्टयतात कोण, कोण बेश्टयतात. हांव जेजूस अशी ताजो आशिर्वाद जोडूंक येता. आज बेश्टयतात वसनाकात, करिनाकात, आयकनाकात. ते ताच्या काळाच्या शिसांनी बेश्टयले. पूण जेजून तांकां कितें म्हळें, आयका आयका आयका. हे पळोवन जेजू भोव चड ना खुशी झालो. जेजू भोव चड ना खुशी झालो. आज तुमी खऱ्या मनान जेजूस अशी येताना कोणी तुमकां बेश्टयतात, जेजू तांचेर शीन करता, राग करता, जेजूक ना खुशी जाता. आनी आनी सिसा लागी तो म्हणालो, सिसा लागी जेजू म्हणालो, लहान भुरग्यांक, लहान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, म्हजे सरशी येवंक सोडा. खालतेन जावन कोणी तो जावन दी सकट तूं आनी हांव हांगा आसले आमी कोणी ल्हान कुक्कुली मनकुली एक ल्हान बुडकुले न्ही, आमी सकट देवाची भुरगीं. हांगा आसले आमी जावन दी 70 वर्सांचो म्हातारो या 90 वर्सांचो म्हातारो या 80 वर्सांची म्हातारी देवाची भुरगीं वय की न्ही, वय की न्ही. देखून जेजू मुखार येतना सगळीं देवाची भुरगीं ल्हानस भुरगीं. आनी ल्हान जावचें म्हळ्यार कालतेन जावन जेजू सरशीं येवचें, आडयनाका म्हणटा. देखून सर जायत्या जाणांक जेजू सरशीं हाडूंक जायते वावुरतना साबार जाण विचारलें खंयच्या पदवेन कोणें तुका अधिकार दिलो, म्हळ्यार अधिकारांच्या बोल्सांत आसा. देवाक आराधन करचें जाल्यार अधिकार तुमच्या बोल्सांतलो काडीचे न्ही गी. देवाक महिमा दिवचे जाल्यार तुमचो अधिकार तुमच्या बोल्सांतान तुमी काडीचे न्ही गी. मातेवाच्या वांजेलांत 10:28 Matthew 28:18-19 मातेवाच्या वांजेलांत 10:28-19 कितें म्हणटा आयका आयका. जेजू लागी येवन, जेजू लागी येवन तांचे लागी उलोवन म्हणालो, तांचे लागी उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संसारी, सर्गी आनी संसारी देवान म्हाका, देवान बापान म्हाका सर पदवी दिल्या, सर पदवी दिल्या. देखून देखून वसा, देखून वसा, देखून वसा, वसा. संसार आखेर जावच्या पयले वसा देवाचे उतार प्रगट करा. वसा आणि समेस्पर्जांचे शिस्त करा, समेस्पर्जांचे शिस्त करा.
बापाचे आणि पुताचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे आणि पवित्रात्म्याचे नवी तंका पवित्र स्नान दिया पवित्र स्नान दिया वसा देवान तुमका पदवी दिल्या वसा मतांतर करी नकात धर्म देऊन धर्मांत कोणाक अडी नकात आमच्या सर्वांच्या सर मुंशा कुळाच्या बापा तय पुता ते पवित्रात्मा ते क्रिस्ता ते म्हणा सोम्या ते सोडवंदर ते उजवाडांत मोगांत कुर्पेंत शांतीचं समाधान सगळ्यांक सांगात हाडा तुका आणि म्हाका आमकां धर्म प्रचार करूंक विसूंक ना सत्य प्रगट करूंक विसला आणि सत्य प्रगट करूंक कोणी भिवची गरज ना जन्मसिद्ध हक्क बर्थ राईट आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान ते दिला भिये नाकात तुझो भावार्थ उसारूंक तुझो भावार्थ उसारूंक तुका अधिकार असा हक्क असा तो तुझो जन्मसिद्ध हक्क म्हणजे युअर बर्थ राईट देखून सत परगट करून कोणेच भिवचे नाही भावां भयणीन आणि कोण देवाच्या हातांत असा तर त्यांनी केदनाय भिवचे न्ही कोणायकी भिवचे न्ही खंयच्याकी भिवचे न्ही म्हण त्यांना अहंकार दाखय नाकात भिये नाकात दोन दिसां पयले कोणी म्हाका एक मेसेज धाडल्या एका भावा विशयन तो देवाचे उतर परगट करतलो ताका अरेस्ट केलो ताका जैलांत घालो आणि जैलांत घालून ताका जड्जा मुखार हाडलो आणि जड्जा मुखार आयिल्ल्या वेळार ताणें अशी जाप दिली तूं आज म्हाका जैलांतलो भायर वचूंक सोडशी जाल्यार भायर गेल्ल्या तक्षण हांव देवाचे उतर परगट करता म्हणालो कित्याक त्या खातीर देवान म्हाका विंचलां त्या खातीर देवान म्हाका रचलां आनी त्याच खातीर हांव जियेता म्हणालो जड्जाक सिदा म्हळ्यार असो अर्थ देवाचें उतार देवाचो वांटो देवाचें राज आनी देवाची खुशी हेरांक कळीत करच्याक कोणेंय अडखळ हाडूंक ना जर तर हांव म्हजी खुशी तुमकां सांगता तुमी म्हाका पात्रया जर तर म्हजे थंय तुमकां वडटा तुमी म्हाका जिशी मारा जर तर हांव तुका धर्मांत रावा जातींत रावा भाशेंत रावा तुमच्या देशांत रावा तुमच्या संस्कृतींत रावा आणि तुमच्या पूर्वजांच्या गांवांनी रावा म्हणटा जाल्यार तुमी म्हाका म्हणयात तूं कोण देखून भावां भयणीन म्हाका हांव तुमकां सांगता जावं बरो सुरवेर म्हाका देवान विसूंक ना ह्या मनशांनी विसलो मनशांची कामां करून देखून तें सकड हांवें सोडलां कित्याक 16 वर्सां म्हाका बस येयलो येयलो कुडे आयलो हें कर तें कर हें शिक तें शिक म्हूण पुराय शिकयलें ताजे उपरांत आमी सांगिल्लें कर म्हणून बरें कन्न दामून दवरलो तें पयलें चापोवण पूण जें कितें आतां हांव करतां देवाचें उतर परगट करतां तें म्हाका करूंक खंयच्याय संस्थेन खंयच्याय सोसायटीन खंयच्याय वडिलान म्हाका सांगूंक ना भिये नाकात हें म्हाका आपोवणें दिलां देवान कित्याक जेजून कशें विसलें तशें आमी वाचता मार्काच्या वांजेलान आवस्वर 3:13-14 मार्क चॅप्टर 3:13-14 मार्काच्या वांजेलांत आवस्वर 3:13-14 जेजूनी विसलें आपणाक जाय जाल्ल्यांक विसलें आपणाचें काम करूंक विसलें आयका उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आणि आपणास जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयलें जेजून जाय तांकां आपणा कोणाक जाय तांकां विसलें आणि ते ताजे सरशी आयले ते ताजे सरशी आयले आपणा सांगता आसचे खातीर आपणा सांगता आसचे खातीर आणि स्वार्थ परगट करचे खातीर देखून देवान विसलेले देवाचे सेवक देवा सोवें आसूंक क्रिस्ता सोवें आसूंक आणि स्वार्थ परगट करूंक म्हणून विसला देवाचे उतारे सांगता आपणा सगळें आसचे खातीर आनी स्वार्था परगट करचे खातीर ताणें 12 जाणांक विंचलें ताणें विंचलें ते विसरले कोण जावन आसले ते 12 जाण विसरले ते कोण जावन आसले पागी म्हळ्यार मास्टली पागचे मास्टली धरचे पागी बेस्तारो म्हणटा आमी फिशरमॅन तांकां कितें धरूंक अनभोग आसलो खंयसर जाळ कशें उडयचें आनी उदकांतली माशली कशें धरीचें म्हणून तांकां कळीत आसलें आमी माशले पिसो
सेमिनार आसताना घरार जर गेल्यार यार म्हणून येता काय येना आले गरी काय म्हणून येतालो जरी घालतालो गरी ताज्या उपरांत जाल्यार खंय मास्टले धरचे म्हळ्यार म्हाका पिशें तशें आदल्या वर्सा आमी गेल्ले आमचो आळकान घेवन दोन कडेन कांय मेळूंक ना त्या दळा देवान म्हळें तुका हांवें मास्टले धरूंक विसूंक ना तुका हांवें मनशांक धरूंक विसला तूं मनशांक धर कितली मास्टले जाय हांव दिता म्हणालो आनी त्या दिसा जावन मास्टली धरचीत ह्या जाळ उडोवचेंत ह्या गरी एक वेचें आनी कोणा सांगात त्या राती मास्टली कातरून घेवचें सोडलां देखून कांय उणी ना मास्टली केदा वळें आसता कांय उणी पडना थोडे फोण कोण जातात पोर एकलो बाबू म्हणटा फादर तुमकां मुल्की मेळटा गे मेळटा सायब ना कोणी अंडरली आसा थंय ती खावंक की वेळना जेवंक की वेळना देखून देवान विसलें जेजून विसलें पेद्रूक सिमांव पेद्रूक आंद्रेक जाकोबाक जुवांवक आनी कोणाक कोणाक तुमी आयकता तांची नांवां आसात मार्कासो वांजेल आवस्वर एक वळ 16 तावन मास्टली पाकतेल्यांक मास्टली धरतेल्यांक जेजू विसता आयका गलिलिया सरोवराच्या तडीच्यान तो पाशार जाताना सिमांवक ताज्या बाबा आंद्रेक सिमांवक ताज्या बाबा आंद्रेक ताणें देखलें ते सरोवरांत जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले आणि जेजू तांकां म्हणालो येया जाळां सोडा आणि येया म्हज्या फाटल्यान आणि हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो देवान आपल्या सेवकांक विसला जेजून आपल्या शिशांक आपोसला विसला कित्याक मनशांक पागोन ताचे सरशें हाडूंक देखून आज आमी क्रिस्ताचे मोनयारी म्हणून जर तर भावां भयणीनो आमी कितल्या जाणांक पागलां कितल्या जाणांक ताचे सरशें हाडला म्हणल्यार लेख तो खंडीत इसारतलो कितल्या जाणांक धर्मांत हाडला म्हणल्यार तो इसारचो ना कितल्या जाणांचे नांव दाखल करून व्हडलें रजिस्टर केल्या तें सारचो ना कितल्या जाणांक म्हजी वळख दिवन म्हज्या पंगडांत म्हज्या एकवटांत हांव दाखवाल तुमी फोंटे हांव एकलो गवळी तुमी सर शेळयो हांव जावन आसा रचना तुमी जावन आसा रचना हांव जावन आसा बापय तुमी जावन आसा भुरगीं हांव जावन आसा शिक्षक तुमी जावन आसात शिकची भुरगीं म्हज्या हिंडांत कितल्या जाणांक हाडला म्हणलें तो विचारतलो आनी पेद्रूक आनी तशें हेर सांगात्यांक ताणें विसलें पागूंक पूण जेजू मरोन जिवन जाल्या उपरांत वो पेद्रू आसा पळय ताजे मिसांव तो सांडटा जुवांसो वांजेल आनी आवासवर 21 वळ 3 तावन 6 पर्यंत आयका वो पेद्रू आसा पळय सिमांव पेद्रू कितें करता पळया जेजूक निकेपून ताका पणान दवरलेल्या उपरांत वो कितें करता एकडे आयका जुवांसो वांजेल आवासवर 21 वळ 3 तावन 6 शिपायांनी कांट्याचो मुकुट विणून John 21:3-6 जुवांसो वांजेल आवासवर 21 वळ 3 तावन 6 सिमा पेद्रून तांकां म्हळें सिमा पेद्रू तो मात्र न्ही हेर शिसांक म्हळें हांव मास्ली पागूंक वेतां हे रे खंय आसतरे या रे हांव मास्टली पागूंक येता रे तांणी ताका म्हळें आनी ताका तांणी दुसऱ्यांनी म्हळें आमी तुजे संगता येता वय तो एकलो आयिल्ल्या उपरांत आमकां मास्टली पागूंक ताणें सोडूंक ना 3 वर्सां ताज्या फाटल्यान गेले हांव आमी आतां कसो गेलो न्ही गी या आमी येता म्हणून तेय गेले अशें भायर सर ते दोनी सोडले पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना कांयच मेळोंक ना तांकां कसलें काम दिल्लें देवान कितें काम दिल्लें मनशां पागूंक आनी एक येतात पाटी येतात पयल्याच्या कामाक कांयच मेळोंक ना आमकांय तेंचं जालें दोन कडेन आमी न्हय तर जाळां उडोवंक गेले आनी एका तळ्यांत कांय माडोवन जे मेळटा आनी कितें मेळटा कांय मेळोंक ना ते जाळां आयका तुमी आसतात हांगा जेजू ताका कितें म्हणटा आयका दीस उजोडोवन येताना जेजू तडीर उबो आसलो सिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना इश्टानो कांय तरी मास्ली पडली गी म्हणून तांचे लागीं तो विसारी लागलो पळयांनी गी कांय मेळोंक ना तांकां कांय मेळोंक ना कित्याक तांकां दिल्लें काम केल्यार देवो आदार मेळटा आसलो कृपा मेळटा आसली कांय मेळोंक ना देखून 15व्या वळींत तावन ताज्या उपरांत तांकां जेजू म्हणटा आतां हांव आसा तुमच्या सांगता घाला ह्या कुशीन घाला आनी वडा 150 आनी 3 तांकां मास्ट्यो व्हडल्यो मेळटा त्या आसूंदी पूण तांकां दिल्ली जबाबदारी कितें मुखार एका 15व्या वळींत तावन
जेवन जातस जेजू सिमाव पेद्रो लागे विसारी लागलो जेवन जातस जेजू सिमाव पेद्रो लागे विसारी लागलो सिमाव सिमाव जुआंचा पुता हांचे प्रास सर तू मोब मुझो मोब मोब करता है गी ऐका लेंगी जेजू विसारता सिमाव जुआंचा पुता ये सकड़ा साथ है पुनिया सर मुझे शेसाम प्रास सर तू मुझो मोब करता है गी आनी पेद्रो की दमनालो ताने जाप दिली वही सुमिया वही सुमिया हाँ तुझो मोब करता हाँ तुझो मोब करता मुन तुझ जनाई जेजू की दमनालो जेजून तका संगले जेजून की दमले जेजून तका संगले संगले मुझे शेलियांग सर है तरी खरे सत्वानी हाँ जेजून विंसून काढलेले सेवाक वही तर आमी किते करूंक आसा जेजूच्या शेळ्यांक सोरूंक आसा देवाच्या हर एका मण्यारचे देवाका देवाच्या हर एका सेवकाचे काम जावन आसा ताच्या शेळ्यांक सोरूंचे देखून हांव एकलो सोरोवपी म्हणजे तुमकां सर येता म्हाका दिलां काम तुमकां सोरोवंक खंय पासवो सोरो मेळटा थंय सर व्हरूंक खंयसर नितळ उदक मेळटा थंय सर व्हरूंक पासवो सोरो कोण दिता जेजू ताचे उतार नितळ उदक कोण दिता जेजू ताचो पवित्र आत्म देखून म्हजें काम जायत्या म्हज्या हातीन दिल्ल्या शेळ्यांक सोरोवचें हें जावन आसा मिसांव हें जावन आसा दैवीक आपोवणें देखून त्या वरवीच आमची कामां जातात आनी पयले एक 2000 लोकांक देवाचे उतार मेळटले जाल्यार आज एकाच दिसा उण्यार उणे 1000-2000 न्ही उण्यार म्हळ्यार 10-12 लाख लोकांक देवाचे उतार प्राप्त जाता अशें डिवीडी VCD रुपार TV रुपार बिगजे चॅनलांत रोफे चॅनलांत सगळ्या गोंयांत करावळी आमच्या कर्नाटकांत करावळी महाराष्ट्रांत कितल्या जाग्यांनी देवाचे उतार आज पासवो सरव जावन आनी ते उतार स्विकार केल्ल्या वरी पवित्रात्म्याची कृपा नितळ उदक जावन जायत्यांक आज पाव जाता देखून भावां भयणीनो मादर तेरेझा की पयले ते एका कॉन्वेंटान सिस्टर जावन आशिल्ली लॉरेटो सिस्टर्स म्हणून पूण एक दीस तिका पयणार आसतना तिका देव म्हणटा त्या कामा खातीर हांवें तुका आपोवंक ना देखून ती भायर आयली आनी तिका देवान आनी एक आपोवणें दिलें दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करूंक निर्गातिकांची सेवा करूंक अनाथांची सेवा करूंक तसल्यांक देवाचो मोग दिवंक दाखोवंक देखून मादर तेरेझा केदाळ म्हणटाय आय रिसिव्ड अ कॉल विद इन अ कॉल म्हाका वय हांवें चिंतलें हांवें स्विकार केलें तें आपोवणें म्हणून देवाचें पूण म्हाका त्या आपोवणें वरनी आनीक चड बरें आपोवणें देवान दिलें देखून भावां भयणीन आजी देव तुका आनी म्हाका कितें म्हणटा आज संवसारान तुका विसरून काडलां जाल्यार खंडी जावन संवसारा खातीर तूं काम करताय देवान तुका विसरून काडला जाल्यार देवा खातीर काम करता जुवां सो वांजेल आवस वर 15:16 John 15:16 तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना जेजू म्हणटा खरेंच तूं सोम्याच्या सेवेंत आसा जाल्यार तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडल्या हांवें तुमकां विसरून काडल्यांत तुमी भायर सरन वसून तुमी भायर सरन वसून फळ दिजय फळ दिजय उरचे तसले फळ दिजय उरचे तसले फळ दिजय म्हण हांवें तुमकां नेमल्या पळयां न्ही देखून आज देवान म्हाका विसरून काडला जाल्यार हांवें फळ दिजय म्हणजे जायत्यांक ताजे सशी हाडूंक जाय जायत्यांक जेजूची वळख करून दिवंक जाय जायत्यांक जेजूचो देवाचो आदार जोडून दिवंक जाय जायत्यांक सत कितें न्हीद कितें उजवाड कितें म्हणलें देवाच्या उतरां मुखांतर दाखोवंक जाय देखून हांवें तुमकां विसल्यांत अशें म्हज्या नांवान तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना कोणें म्हाका विसला तरी हांव सिद्ध सांगता म्हाका कोणें विसरून काडूंक ना आतां हें काम करूंक म्हाका ताणें विसरून काडलां जें कितें दैवीक मिसांव हांव चलोवन आसा जायत्या रितीन तुमकां देवाचें उतार दिवन आसा रित्रे मुखांत्र विनोवणेच्या मागण्या मुखांत्र कावन्सिलिंगांत घराक भेट दिवन खंयसर आपयलां थंयसर येवन या त्या DVD VCD मुखांत्र त्या आमच्या लिखणे मुखांत्र आनी त्या तुमच्या मोबायल नंबराचे थोडे फटी मॅसेज धाडन त्या वॅबसायटी मुखांत्र जें कितें आमी करता भाव भयणीनो हें काम करूं म्हाका ताणें विसरून काडलां कोणें आनी महिमा कोणाक हांव ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वावरतना महिमा कोणाक म्हाका न्ही हांव ताजो सेवाक मरये न्ही तेंस म्हळें हांव तुजी साकन तुज्या उतरां पर म्हळें म्हजे थंय मरयेन कितें म्हळें हांव तुजी साकर न्हू तुज्या उतरां पर म्हणें देखून भावां भयणीन तूं आनी हांव आमी ताजे सेवाक मात्र
ताने तुका आणि मका आमका विसून काढला. देखो नो जर तर तुका ताणें विसून काढला, देणे दिला ते देणे ताच्या मना खातीर महिमे खातीर वापर. आतां फादर जेरी मात्र न्ही आमी सांगात म्हजे सांगात जायतीं देवान विसून काडलेले आसा. हांवें तांकां विसून काडूंक ना, भियेनाकात. हांवें कोणाय की ये सायबा आतां गोंयांय हांव थंय रिती दिताना चार जाणां थंय देवाची उतार दिवन आसात. देवान तांकां विसून काडलां आनी बरें करून देवाची उतार ती समजून हांगा आतां विघ्नेश तुमी पळयत जाल्यात. आनीक जायत्यांक देव तयार करतलो, ताजे उतार दिवंक हेरांक सांगूंक. देखून भाव भयणीन जेजून म्हणलें ती उतरां परत कितें न्हय जेजून म्हळें तुमी म्हाका विसून काडूंक ना. हांवें तुमकां विसून काडलां. हांवें तुमकां विसून काडलां कित्याक मार्कोस वांजेल आवस्वर 16:15 सांगता. मार्कोस वांजेल आवस्वर 16:15 ताणें तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक विसून काडलां आयका. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो. उपरांत तो तांचे लागीं म्हणालो संवसाराच्या सर देशांनी वसा. संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रसनारांक. सर रसनांक सुवार्ता प्रगट करा. सुवार्ता प्रगट करा कोणें सांगला? कोणें सांगला? संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सुवार्ता प्रगट करा. देखून सुवार्ता प्रगट करच्या कामांत तुका देवान विसला जाल्यार यू आर नॉट अपॉयंटेड, यू आर अनॉयंटेड सर्वंट ऑफ गॉड. भाव भयणीन जेन्ना देव तुका विसता देव तुका कृपा दिता. जेन्ना आनी कोणी तुका विसता ताणें तुका कृपा दिवंक जायना, तुका खाली परमिशन मात दिवेत. देखून तुका परमिशन मेळून तुवें करचें काम पळय, या देवाची कृपा जोडून तुवें करचें काम पळय. हाजो व्यत्यास तुका तुझ्या दोळ्या मुखार आसा. देखून आर यू एन अनॉयंटेड सर्वंट ऑफ गॉड ऑर आर यू अपॉयंटेड बाय द ह्युमन ऑथॉरिटी? या मनशाच्या पदवेन तुका विसला की या देवान ताच्या पदवेन तुका विसून माखला म्हळ्यार सर गरजेचें. देखून भावां भयणीनो तुमकां तें आपोवणें येता जाल्यार सामुएलाक आयिल्ल्या बरी. सामुएलाक कोणें आपयलें? सामुएलाक कोणें विसलें? सामुएल सामुएल म्हणून कोणें आपयलें? देवान आपयलें. कोणें विसलें? देवान विसलें. दाविदाक कोणें विसलें? देवान विसलें. मोशेक आब्रामाक दानियेलाक इसायसाक आनी जेरेमियासाक आमोसाक जोयल प्रवाद्या कोणें विसलें? देखून आखे पर्यंत देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर ते जियेले वावुरले आनी ताच्या महिमेन ते भागीदार जाले. देखून भावां भयणी न्हू तें सापोवन तुका आसा जाल्यार गळाय करी नाका, पाठी सरा नाका, भिये नाका. जेजूच्या हातांत तूं आसाय, जेजूस तुका चलयता, रक्ता सांबाळटा, पदवी दिता, अधिकार दिता आनी तुका ताजो आदार दिवन ताच्या राजाच्या ह्या मिसावान तुका मुखारसून व्हरूंक तुका कुमो करता. देखून भाव भयणीनो देवाचो आदार आमी जोडया आनी देवाचे उतार धैर्यान प्रगट करूंक आमी सकड हाताक हात मेळोवन ह्या दैवीक मिसावांत आमी वावर करया. आमेन. Thank you.